मतदारसंघान जायती भुरगीं पास आउट जाला 10th and 12th तेजेर कशे पळयता तुमी? आमी आयज जवळ जवळ 150 भुरग्याचो आमी फेलिसिटेट केला जी 10th आनी 12th जी 80% आनी अभाव येयल्या पळय त्या भुरग्यांक. आज एक फर्स्ट टायम असो एक प्रोग्राम दवरला आमी शॉर्ट टायमान. आमी सदांच चिंताले आमच्या भुरग्यांक आमी ह्या मतदारसंघांतल्यान जी भुरगीं आमची 150 भुरगीं सुमार जी 80% जे घेवन येयल्या बरी शिकल्या 96% सुद्दां येयल्या तेंच्या सगळ्यांचं आमी आज फेलिसिटेशन केलां. आमकां खरो आनंद येता, भुरग्यांकूय उत्साह येता आनी हर तरेची जी तेंकां सहाय जाय म्हणजे मदत जाय ती आमी करपाक तयार जाल्या. तुमी मतदारसंघांत जितली स्कुलां आसा आमच्या गोवर्मेंटाची म्हण जी प्रायवेट आनी कितेंय आसूं तितली स्कुलां सारकी एक मॉडर्न स्कुलां म्हणून म्हाका करून दिवपाचें आसा. आमचो सदांच बरो आसा. आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा एज्युकेशनाचेर तुका कितें म्हाजे कडल्यान पळय जाय तितलो आपूण सहकार्य करपाक तयार आसा म्हणून भरपूर स्किमी काडलेल्यो आसा. त्याच बरोबर हांव स्वताक ती स्कुलां थोडी मॉडिफाय करता कारण ती स्कुलाची जर जेन्ना आमी पळयता एक स्कूल कशें आसचें तेन्ना तें त्या भशेन आसना म्हणून आमी जितली जाता पळय ती तशी मॉडल स्कुलां करपाचे आमी प्रयत्न चालू आसा आनी आमी केलीय बी आतां. सर तुमी कितले स्कुलां केले मॉडिफाय? आमी आतां तरी सद्याक आमी 3 केल्या. आमी कुमारजुवा केला, करमळे केल्या, अशें करून आमचे प्रयत्न चालूच आसा. दिवाडे म्हण आमी आतां आनीकूय आतां करपाचे आसा. आतां आमचे हांगासरले दिवाडे बरें स्कूल कशें ते एक आमी आतां मॉडिफाय करपाचें आसा. म्हणजे हांव जी म्हाज्या मतदारसंघान जितली स्कुलां आसा ती बारीक आसूं मोटी आसूं तांकां सारकी एक बरो मॉडर्न करपाची हें हांवें मातशी तयारी दवरल्यान. हय सर, जाल्यार एक इंटरनेटाचो प्रॉब्लम जो पळयत जाल्यार दर वातावरण हितूर मतदारसंघान जो प्रॉब्लम आसा तो प्रॉब्लम तुमी स्टुडंटा भितर कसो सॉर्ट आवट करून दितले तुमी? आमी येता त्या 6 महिन्या भितर तुमच्या फुडल्यान मिडिया म्हाजे भाव तुमी आसा पत्रकार भाव तुमकां सगळें येता त्या 6 महिन्यान हेजो रिजल्ट तुमकां कळटा.